रामा हरमळकर हांव शेड्यार रेजिडेंट सिन्स बर्थ कितें आतां कितें बागायतदारा आनी ते कोर्ट जाल्ल्या कारणान हांगा कितें चडशी गाडयो रश जाता आनी लोक कितें करता गाडयो हाडून टर्नाचेर हाडून गाडयो हाडून पार्क करता हांगा कितें ट्राय करता वयरसून गाडी येता सगळे हेवटेनसून गाडी येता आनी हेवटेनसून वयता पळय तो कन्फ्यूज जाता आनी एक दिसा कितें अशें जालें 2 जण गाडयो येयल्यो हांवें स्कुटरीचो ब्रेक मारलो त्या बरोबर गाडी घोवली आनी म्हज्या पांयार पडली आनी पांय एंगल ते फ्रॅक्चर जाले तशेंच आनी एकदां वयर कोणाची गाडी येताली अशी गाडी येताली फक्त इतलो डिस्टन्स उरलो टच जावपा एकामेका गाडयो आनी खुबशे जाण हांगा कितें हें जाता आनी तांकां सांगल्या काय ना ते व्हडले व्हडले सांगतात गाडी काडीना अशी वेळ जाता ते कर हें तें म्हणून आमकां कितें हांगासर कितें आसा व्हडलें काय म्हणजे अशें कितें हांगा एक खबर दिसता म्हणजे एक सकाळचे 3 वरां 9 ते 12 सांजचे 3 ते 5 एक होमगार्ड हांगा दवरी जाल्यार हें सगळें सुरळीत उरता कारण कितें हांगासर त्याच पिरियडीन जवळ जवळ 10 गाडयो पार्किंग जाता हांगा तो एकटो गेलो दुसरो गेलो तिसरो गेलो अशें जाता म्हणजे कितें आसा एकट्याक सांगलें गाडी जाल्यार 2 त्या जाग्यार मागीर दुसरो हांगा लायता त्या मातशें आमकां कितें पुलीस प्रोटेक्शन कितें तरी दिवन आमकां मातशें हेल्प करपाचें कोणाची गाडी हांगासर पार्क जाता चडशे एडवोकेट सांगता इवन जजाची सुद्दां गाडी हांगा पार्क जाल्ली आहा ते दोगांचे आमी हय कित्याक त्यो एकटे बाबडे हांगासर चेडूं भायर सरताले वयल्यान गाडी येयल्यो ते सकयल पडले तरी बरें ताका कितें जावंक ना अशें आकवाड चेडूं वता पडले हात पांय तांचे मोडले तेंचे लायफ पिड्यार न्हू सारकें मॅडम पुढे पुढे I just want to say, my name is Uma Amolkar. I'm resident of Shetewala. हांव सांगूंक सोदता गुरू भावन सांगला the same point I also want to approve that. Secondly, why don't we collect parking charges? It comes under municipality area. So let the people, even including the advocate, whatever may be, please start charging the parking charges over there. When we go to the market for 5 minutes, they don't listen. They come just run after us to collect parking charges. So I said municipality should look after that. And secondly, please say that all the norms are, he has to following all the norms. The parking area, at least they should put at least one-way parking. It is so difficult when we go for the work. We have to literally sit there for 10 minutes. We cannot waste time now while going to the work. We have to reach in time also. लोडिंग अनलोडिंग तांकां थोडेच दीस कोणें सांगून थोडेच दीस बंद जाले थ्रू आउट द डे लोडिंग अनलोडिंग जाता सो मेक द टायमींग नो वॉट टायम दे शूड लोड एंड अनलोड दॅट दॅट्स ऑल सी फॉर द बिग पीपल वी कॅनॉट से एनीथिंग दे आर आफ्टर अस आफ्टरवर्ड्स प्लीज सी दॅट एंड दीस वाडो आय डू नॉट नो I do not know without a parking place how the license has been given by the government. Whoever was there, I do not know. Whenever there any malls or anything come, parking place is compulsory. Even for housing apartment, they made it compulsory for parking place. Yes, so why not for them? Please ask. कसल्या सामानाचें अनलोडिंग जाता कितें आहा फुडें ते सगळे पळोवपाक आमी ना, रावना पण कितें बागायतदारांचें बागायतदार. कितें आसता तांचें अनलोडिंग जाता आनी कितें अनलोडिंग जावचें ना न्ही लोडिंग अनलोडिंग कांय कितें सामान येता तो जाताच न्ही यो बाबा यो पुढे यो सांग कितें म्हाजें नांव बाबल आत्माराम धारगळकर हांव शेटेवाड्याचो रहिवासी तशेंच हांव अध्यक्ष आसा हेजो प्रेजिडेंट हेजो आमचो राष्ट्रीय ब्राह्मण देवस्थानाचो तेन्ना आमकां खूब हांगासर त्रास जाता ह्या सायडीनसून आमचें घर आसा ह्या हेवटेनसून गाडी येता पळय हांगा सगळ्याच गाडयो हांगा पार्किंग आसता आनी फुडसून कोण येता पळय तो आमकां ह्या सायडीनसून आमी म्हापसा वचपाक येता पळय तांकां कळना आमकां तसो हालींचो 6 म्हयने पयलीं इन्सिडंट तुमकां जाला तो सांगता गुरू हेवटेनसून येतालो आनी हांव म्हापसा वयतालो म्हणटकूच हांव असो टर्न मारता गुरूचेर हांव बसपाची म्हाजी स्कुटर गुरू हलमरकराची तेन्ना हांवें कितें केलें हांगासर गाडी आसली पळय तेजेर व्हरून थोपली ती गाडी आसली कोणाची हांव नको ती कोणाची ती तेजो मातसो हें दाराक मातशें चॅक पडलें तो कुबुसांव करीत बी म्हणून हांव कुठलो तसोच उठलो आनी गेलो तर अशें फाल्यां अशें जावंक उपकारना की आमचे भुरगे आसता आमी कोण आसता आमचे वाड्याकार आसा ते टर्न मारतना कितें तर पांय मोडलो आनी कितें जालें आनी चडशे गर्दी जाता क्रिसमसाच्या वखदार चवथीक
आणि आमच्या दिवाळीच्या सणाक आणि हे आसा पळय आमचे हेंचे पार्किंग तांकां ना थंय बागायतदाराक आनी गाडयो येता व्हडल्यो व्हडल्यो सामानाच्यो गाडयो येता ती मदींच रावता व्हडल्यो गाडयो ते सामान काडटात आनी लोक वचपाक आनी तेवटेनसून गाडयो येता सगळे हांगा हेवटेनसून गाडयो येता कोणाकूच कांय कळना कोण येता आनी कितें येता तेन्ना आयज हें कोणी तरी आमच्या फ्रँकी बाब आमचो ग्रँड टिकलो हेणी आमचें फुडाकार घेवन हें तुमच्या मेरेन हें केलां तेन्ना हें परमनंट आमकां कितें तरी सोल्युशन दिवचें 2 दीस हें तितक्यात पुरती जाता तशें नाका हें परमनंट आमकां कितें तरी दिवचें अशें हांव तुमचे कडेन आशा बाळगतां आनी हें मातशें तुमी सगळ्याक मातशें हें करात मातशें देव बरें करूं. सर यो फुडें हो, यो. हांव आनंद जयराम गावडे पयर हांव हांगच्यान गाडी घेवन वतालो बागायतदाराची व्हडली लॉरी अनलोडिंग चालू आनी तेजो फाळको सकयल आयिल्लो आसलो तो आनी ते प्रोजेक्शन ते टॉवर बोल्ट ते भायर आसले फुडल्यान 4 व्हिलर आयली आनी ते सायडीक सगल्यो बागायतदाराच्या फुडल्यान 2 व्हिलर पार्क केले सो तो भितर रावलो बस हांव मातशी ताका सायड दिवन म्हाजी वयल्यान सुट्टी ती दिसली म्हाका पूण जशें हांवें फुडें घेतली न्ही सायड पॅनल आनी हेडलायट बी सगळें गेले ते हुकाक लागले ते लॉरीचे सो हे जनरली व्हडल्यो लॉरी आसा ह्यो सिटीन बी अलाव नासता आफ्टर 7 सेम थिंग इट शूड कम हियर 9 to 7 PM no big lorry should be allowed once Bagaidar is closed road is okay that is the Yes, sir. so only request last year also during Ganesh Chaturthi somebody was home guard or somebody was there for 4-5 days or something after nobody is there So तुमची मागणी आहे एक ट्रॅफिक सेल कंटिन्युअसली हांगासर दवरपाचो आमकां हें सुरळीत चल्लें बागायतदारी जाय आनी सगळें मातशें सुरळीत जाल्लें जाय कितेंय करून करचें रिक्वेस्ट ओनली तो आमकां चड गरज आहा म्हणजे कितें आहा एक होम गार्डाची कित्याक दिसाक 10 गाडयो हांगासर येता वयता पार्किंग करता तो तरी कितें तरी मॅनेज करतलो न्हू आतां आमी तर म्हाका 5 जाय हांगाच्या अंदाजच्यो गाडयो कोण सायडीक काडटा पूण ती एकटो आयकना आनी मेन लॉरीज आसा व्हडल्यो त्यो मातश्यो ताणें ऑफ टायमार केस आमचे मागणे चड कोण इंट्रस्ट घेवन तो फ्रँकी सराक 2 शब्द आयज आमी हांगा शेट्यावाड्यार जमल्या हांगासरले रहिवासी जेन्ना कंप्लेन करूंक लागले म्हाका सांगले ताकाय पर्सनली आमच्या एक्स MLA फोन मारूंक लागले हांवें ताका मागीर एक इनिशिएटीव घे म्हूण सांगले कित्याक तो एक असो आहा की जमणेर सदां आहा वयता थिंगा सो तेजे कडसून हांव म्हणलें हो रिस्पॉन्स घेवन तेणें आयज ताबडतोब आयज ताका सकाळीं हांवें सांगलेलें ताबडतोब आयज सांजचें तेणें जमोन हो विशय सॉल्व करया मेन मुद्दो कित्याक इस्कॉल आहा सगळें स्कूल आहा हॉस्पिटल आहा सो अशो रहिवासी जे आसा पळय म्हाका दिसना की हो फ्लो बरो आहा सगळ्यान बरो आहा सकाळीं इस्कॉलाक जर वयतलो जाल्यार पार्किंग सकाळीं 1 वे आहा सो इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट म्हाजें एकूच हितून म्हणलें की हे जे पार्किंगाचे पळय म्हणटात पळय हांगा तो सॉल्व केन्ना जातलो आमी सगळ्यांनी एक पयस करूंक जाय आतां तेंच्यांनी म्हणलें की बागेदाराचो प्रॉब्लेम आहा बागेदार आसा हांगा एक कांय वर्सां जालीं बागेदार आहा CBI कोर्ट आहा पूण आमी तेंचे एगेन्स्ट ना आमचें म्हणणें कितें आमचे वाड्याचे लोक जे हांगा रावता पळय तांकां त्रास जावंक फावना तशें कितल्यानी म्हणलें फाल्यां कितें आजनेर जालें जाल्यार सगळे लोक रहिवासी आहा पळय तांकांच कितें त्रास जाता फाल्यां कोणाचो पांय गेलो कितें जालो हें पयलीं चिंतचें पडटा वायट जावचे पयलीं म्हणून हांगा पर्सनल हांवें जेन्ना आमचे तितले बाबा MLA जो आमचो आहा तेंच्यांनी सांगले उपरांत ताबडतोब ही मिटींग आपयली आनी तुमकांय निरोप दिलो मिडिया कडसून आनी आमचे ट्रॅफिक सेल जे हांगा म्हापशान PI आहा म्हाजें एकूच रिक्वेस्ट तुमचे मिडिया कडसून की हांगा जे आमचे रहिवासी आहा तांकां स्मूथ ते कितें म्हणिना पार्किंग जे हांगा लायता नाका जाल्लें पार्किंग करता हांवें स्वता पासून हांगा वयताना पळयलां की नो पार्किंग हांगा घातलेलो आहा पळय हांगा पार्किंग गाडी करतात हें सारकें न्हू हे पार्किंग नो पार्किंग घातला पळय तेन्ना म्हाका दिसता खंयच गाडी हांगा लावपाची न्हू कित्याक जाता लोक जेन्ना हांगा येता पळय फुडें दिसना कोण येता तो हे ट्राफीक आनी आमच्या म्हापशेचे ट्राफीक इन्चार्ज आहा पळय PI आनी बाकीचे तेजे साथी तेंच्यांनी नोट करून घेवंक जाय हे एरियेक म्हाका दिसता एक काम करूंक जाय तुमी हांगा रहिवासी करून येवन मुद्दम नाल्यार लॉक घालूंक जाय ती एडवोकेटाची गाडी जावं जजाची गाडी जावं नाजाल्यार ते बागेदाराची कोणाची जावं एकदां जेन्ना नो पार्किंगान तूं लायले जाल्यार गाडी लॉक करूंक जाय मागीर तो जज कितें म्हणटलो त्यो मागीर कायदो सगळ्यांक सारको फाल्यां आमदार येयलो फाल्यां हांव येयलो तुमी येयले सगळ्यांक कायदो आहा सो सगळे बारीक लोकांक कायदो सारको आसा तेजे खातीर म्हाका दिसता हें करूंक जाय एकूच रिक्वेस्ट की हांगा ट्राफिका कोणें चड करून मागता कित्याक फाटल्या दिसांनी आमचो गुरू सरांनी मातशें तेजेर ध्यान दिवन
8 दीस दवरलेलो खरेंच दवरलेलो म्हापसा पियान हांगा दवरलेलो आनी ट्राफीक मुवमेंट बरो आसलो पूण काडलो मागीर तो कितें म्हणटा स्टाफ कमी आहा बाबा जेन्ना लोकांक सेव करूंक जाय न्हू जाल्यार लोकां खातीर आमकां मदत करूंक जाय म्हाजें म्हणणें इतें पूण एकूच रिक्वेस्ट मिडियाक वचून आमच्या लोकांची सगळ्यांची मागणी म्हाजी एकट्याची न्हू आनी तो 10 वर्सां आमचो आमदार आसलो म्हाका दिसता तेणें अडचणी आसा सगळ्यो आमचे पयस केल्या आनी आजुनूय केन्ना आपयलो कितें गेलो रातचे दिसाचे केन्नाय फोन मार तो ताबडतोब येता आयज एक व्हडलें एग्जाम्पल तेका हांवें सकाळीच सांगलां अशें अशें आसा म्हणून मागीर तेणें म्हणलें आयजूच आपूण आपयता आनी तेणें सगळी अरेंजमेंट करून मिटींग लायला सराचे तिकलेचे देव बरें करूं म्हणटा आनी हे ट्राफीक कोणें मागता आनी एकदां सोंपोवचे पयलीं हांगा ट्राफिकाचे मॅस तर पयस केले न्हू सगळे सेफ उरतले म्हाका दिसता हांगा थिंगा आसता ट्राफीक तुमी पयलां आसतले खूब जाण ट्राफीक आसता जोम्यान तांकां हांगा हाडून घाला एक कालाव दितात कितें करतात कित्याक आमी स्वता पळयता दोळ्यान ते दिया कोण रॉंग आहा ताका दिया पूण जे पळय थिसर जम्यान चड आसता पळय ताका हांगा येवन दवरा एक ट्राफीक दवरलो जाल्यार खूब उपकार जातले आनी हांव सांगता आमचे तिकलो बाब हेजे वरसून हे वाड्याचो हे वाड्यार जे लोक रावता पळय त्यांची समस्या पयस करतलो संख्या बाब तुमी म्हापशेचे रहिवासी आसात व तुमी आयज पार्किंग इश्यू हांगासर घेवन येयलेले आसा तुमचे लागचे म्हापसा म्युन्सिपालिटी आहा तुमचे स्वताचे म्हापशेचे आमदार आसा जोशुआ डिसूजा हो प्रश्न तेंच्या मेरेन मांडलो तुमी तुमकां एक्स आमदार जे आसा आल्डोनचे सुदार टिकलो हांकां हांगासर आपोवपाची कितें गरज पडली की तेजे कोणें कामां जाता आनी तुमच्या आमदारा कडेन आमदारा कोणें आयज तुका सांगता मरे फाल्यां कितें जाता मरे कोणाची दुसऱ्या कोणें अशी अपेक्षा लोकांची आनी फाल्यां कावन्सिलर हांवें पळय दुसऱ्या आमदारा कोणें गेले थोडे कितें म्हणटले आमकां पडना एरिया मागीर कितें करतलो हे हांगाचो एरिया ना हांगा आल्दोन न्हय काय हांव सांगता आमी एथिकासान करून आल्दोन सगळे आल्दोनचे हांगा कितें वॉर्ड वायज पळय हांव सांगता हांव एक्स कावन्सिलर वॉर्ड वायज इतले पासून लागता पूण आल्दोना म्हणले की सगळे येता सगळे येयले आनी कावन्सिलर दोगूय कोण कोण वॉर्ड नंबर 7 आनी वॉर्ड नंबर 11 हय कितें नांव काडून अर्थ ना कामूच जायना जाल्यार कितें काडूंक ना येस सर सायज तुमी हांगासर पावलेले आसात कितें सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं आयज आमचे मरे आसा आमचे एक कावन्सिलर बाब फ्रँकी कारवालो तेजे आमचे नंदू ताणें अध्यक्ष बाबल ताणें आमचो अध्यक्ष राष्ट्रवादी टेंबल जाता ताणें उलोवप जालो तशें आमचे गुरू मिसीस आमोणकर आनी सगळे आमचे हांगा आमचे गांवचे भयण भावनो आनी आमचे पुलीस PI आमचे ट्रॅफीक कॉल केलो आनी ताणें आपले इमिजियटली डेप्युटीज पर्सनल हांगा इश्यू कितें आसा तुमी ऑलरेडी आयकले आसा हांव ताजें उलोवप करना हो स्पॉट एकदम डेंजर जाल्लो आसा कित्याक हांगा एक बागेदार एक आमचे एक सुपर मार्केट आयल्लें आसा बरें काम करता तेजी बरी क्वॉलिटी देखून खूब लोक येता हांगा दॅट इज वन इश्यू सेकंड इश्यू देर इज अ CBI कोर्ट ओवर देर आनी मेन मुद्दो म्हणजे कितें हांगा इट्स एन एक्सिडंट प्रोन हांगा एक रस्तो वयर येता एक एवडीन येता फॉर देर नो स्पीड ब्रेकर्स वीच इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट हांगा तरी म्हज्या फॉर्म हांगा स्पीड ब्रेकर येवंकूच जाय सेकंड इश्यू इज दॅट दीस पार्किंग वीच इज हॅपनिंग हियर इज नॉट प्रॉपर पूण गाडयो लोक पार्क ही करतले जावं आमचे एडवोकेट जावं आमचे कोण हांगा शॉपिंगाक येतात वेर वील दे पार्क ते गाडयोन येतात चलून कोण येना ताजेर कितें सिस्टम तरी करची पडटली आमचे ट्रॅफीक PI इज व्हेरी व्हेरी एफिशियंट व्हेरी डायनॅमीक मालोन म्हणून तांच्यानी कितें कोण होम गार्ड ट्रॅफीक धरून सम सिस्टम हॅज शूड बी मेड ओवर हियर एज मिसीस आमोणकर सेड नाल्यार ते तरी ते तांचे कितें ते रेवन्यू हाडपाक म्युन्सिपालिटीक दीस इज कम म्युन्सिपालिटी because these two wards fall under Aldona constituency. But even then, I will speak to Joshua as well, MLA, Young and I will also speak to him because municipality comes on him. So taking all this, we have to work out some dynamics have to be worked out because accident, accident zalo, kita garo boslo. It's a problem for the family. आम्ही कोणाचेर हें करना टिका करना आम्ही बिजनेस टिका करना कोर्ट तो कोर्ट आसा आमचो सगळें आसा बट सम सिस्टम हॅज टू बी इवॉल्व ओवर हियर एंड इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज दीस हॅपनिंग फॉर अ लॉंग टायम सो म्हणजे मागणी आसा विथ द PI आय विल टॉक टू हिम ऑल्सो आय विल टॉक टू ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत एंड ऑल्सो टू म्हापसा डेप्युटी स्पीकर आमचो ऑफ म्हापसा MLA have to build work out a system along all of us and make sure that taking all of us into consideration will come with a situation over here, with a solution over here.
बी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. लोकलांनी आता एक डिमांड केलो की हांगा ट्रॅफिक पुलीस हायर करपाक जाय. होय. सो हायर केल्या उपरांत प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो अशें दिसता. प्रॉब्लम इट माय नॉट सॉल्व 100%, बट एटलीस्ट देल बी सेफ्टी नो, ही विल बी एबल टू गायड. पूण स्पीड ब्रेकअपाची गरज आसा आनी होम गार्ड नाल्यार पुलीस एक पर्सन हाडपाची गरज आसा. पळय ते म्हणटा शॉर्ट स्टाफ दीस बट देर नॉट अ सोल्युशन. आय नो पुलीस आर डुईंग अ फॅन्टास्टीक जॉब, बट एक तरी जाय कित्याक हांगा प्रॉब्लम आसा न्हू. आयज हॉलिडे आसा कोणाक बागेदार आयज हॉलिडे आसा तांकां. आय थिंक स्टॉक टेकन समथींग बींग द लास्ट मंथ ऑफ द लास्ट डे ऑफ द मंथ, सो दॅट देर इज नो कमोशन. दुसरी गजाल तांच्यांनी सांगलां की व्हडल्यो गाडयो येतात अनलोडिंग करपाक, म्हणजे इथे सामान हाडटा न्हू. सो दे शूड गेट इट अर्ली इन द मॉर्निंग or late in the evening, but not during the peak hours. So that's another big issue. So all these things we'll talk also to the Bagadar, we'll talk to the managing director and also try and resolve this problem as soon as possible and take it forward. Since म्हाका सगळ्यांनी कॉल केलो फ्रँकी आनी सांगा सर अशें प्रॉब्लम आहा, म्हाका खूब कॉल जाले, ताका कॉल जाता, लोकांक त्रास जाता, तुमी आतां आयकून घेतले सगळे. वी हॅव टू रिजॉल्व द प्रॉब्लम, अदर्स विल बी अ व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट सिच्युएशन वेर एक्सिडेंट्स कुड टेक प्लेस. फुडें चवथ येता, मागीर क्रिसमस येता, दॅट बिकम्स मोर प्रॉब्लम. इफ ऑल दीस थिंग्स आर नॉट रिजॉल्व, it's going to be a total chaos. So we'll take it forward and ensure that this. नो पार्किंग सायनबोर्ड्स कितले आसा ह्या वाठारांत? I can tell you one. टाणाचे कितले आसा आमचे? एकूच आहा. आनी एकूच आसा. टाणाचे. एकूच आहा. होय. आता कितें हांगा समज घातली गाड्यो पार्क जातात, पण हांगा कितें जालां, देर इज नो प्रॉपर सिस्टम इन द सिटी ऑफ म्हापसा फॉर पार्किंग. सो कोणाक ब्लेम करतले? वी नीड अ सेपरेट पार्किंग प्लेस where all the vehicles park. You charge money by municipality money. Okay, the Mapsa MLA has to take this issue very seriously. Everyone has got vehicles with him, whether it's motor 2-wheelers, 4-wheelers. Parking जाय तांकां, पूण लोक घेतले पार्किंग करतले म्हाका सांगा. हांव आयलो गाडी घेवन हांव करता पार्क, मागीर हेतून हे पार्क करचेच पडले न्हू. आतां म्हजी गाडी काडली कोणाच्या घरान घातली तें, तो आतां म्हाका वगत ही स्कूल दितले, आतां तो जमलो येतलो मुकोडे. सो पार्किंग इन म्हापसा इज व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट. दॅट इज फर्स्ट थिंग वे Mapsa MLA along take CM's assistance or whichever concern and has to resolve this problem. Mapsa so market and Miguel. There's a big issue with the market. No one can park. My to me police at the Talan Dita, Mammy at the police are going to over. They're doing the job, no? They come good. I'm so much parking board Galala. Maybe look park Kurchena, Talan did that. It's not possible that we know. So first the system is we should have a proper parking system, which we don't have at the moment. So this all has to be taken into consideration. So with the coordination down there, Yeah, I will talk to also Joshua and we have to work it out somewhere. Let's say we got such a big place in the market area, I mean in the field area. They got a parking here, yes. Got a parking homes and they can earn revenue on that. So all the people which are parking vehicles all over in the market area over here can go and park over there, no? Which is close by and do the marketing. So this matter should be resolved. I think everything can be done, but we have to be focused and take it seriously and nothing can be done. I believe in that. किती रे